ह्या दिसांनी सगळ्यांच्या मुखार जय श्रीराम आनी मनात अयोध्या भेटीची आस. ही पळयात अयोध्या. 22 तारखे पयलीं लोकांनी गर्दी सुरू केल्या. राम भक्तांची गर्दी आमकां पांडुरंग काकतकरान अयोध्येंतल्यान धाडल्या ती कांय खिणचित्रां पळयात. शरयू घाटार भाविकांची गर्दी, प्रत्येक नाक्यार रामगीता आनी रामाची भजनां. गल्लींनी मिठाईची ढीग जाल्यार हेर दुकानांय सज्ज. रामदूत हनुमान गडीत हनुमानाच्या दर्शनाकूय गर्दी. कुडकुड्याची थंडी मात रामभक्त स्वेटर, कांबळ, कानटोपी घालून सज्ज. ल्हान तशेंच जाणट्या लोकांची च्या, नाश्ता, जेवणा खाण्याची सगळी सोय आसा. कांय कडेन तर रामभक्तां खातीर निशुल्क खावपा पिवपाची सोय. 22 जानेराक हजारांनी भाविकां खातीर सेक्युरिटी फोर्स तशेंच मेडिकल फॅसिलिटी आनी हेर गजालींचेरूय थंयच्या संस्थेन भर दिला. प्रुडंटा खातीर अयोध्येच्यान रामभक्त पांडुरंग काकतकर.